सुटला तुमचा बोर्ड बोर्ड आज प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा हांच्यानी ऑर्गनायज केल्ले जे प्रेस कॉन्फरन्स आसा तातूंत सगळ्यांचे तुमचे स्वागत। आज आमच्या बरोबर हांगा बसल्यात ते सगळे गोंयकार भूमिपुत्र। कित्या खातीर सांगता, हे कोण फॉरेनर न्हय आणि हे आमच्या गोंयचे गांवचे लोक जे आसात मोले गांवचे ते आज भायर सरल्यात। जे 3 मोठे प्रोजेक्ट जे येतात आणि तातूंत जर डिझास्टर जावपाचें आसा ताका ओपोज अशें म्हणून हे सगळे आमचे गांवचे जे लोक जे आसात मोले गांवचे ते सगळे आयिल्ले आसात। हांव सगळ्यांची ओळख करून दिता। म्हज्या उजव्या बाजूक जे बसल्यात मिस्टर ट्रिबोलो सौजा, हे एक्स प्रेसिडेंट ऑफ दूधसागर टूर ऑपरेटर्स कोले। ताच्या बाजूक बसल्यात मिस्टर कृष्णा झोरे, हे एरोनॉटिकल इंजिनियर आसात आणि पुण्याक ते कामाक असतात। म्हज्या दाव्या बाजूक जे बसल्यात ते सगळ्यांचे परिचित प्रोफेसर प्रज्वल साखरदांडे, एमिनंट हिस्टोरियन अँड एन्व्हायरमेंटलिस्ट। ताच्या बाजूक बसल्यात मिस्टर जुलियो सेड्रिक आगियार, हे एन्व्हायरमेंटा खातीर झुजणारे आणि गोंयचो एकवट हाजे ते वायस चेअरमॅन आसात। तांच्या बाजूक बसल्यात आमच्या मोल्या गांवचे फार्मर जे जाचेर ते डिपेंड आसात बेसिकली, अशे सुशांत तेंडुलकर। तांच्या बाजूक फाटल्यान जे बसल्यात मिस्टर गजानन सावयकर, हेही सुर्ला गांवचे आसात आणि ते फार्मर आसात। रितेश शणय, प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवाचे आमचो कार्यकर्तो। मिस्टर गितेश झोरे, हे हांच्यानी बीकॉम बीपीएड केल्ले आसा, हे मोले गांवचे आसात। ताच्या फाटल्यान आसात मिस्टर बाबलो पावणे, हो नर्सिंग कोर्स आसा ते परस्यू करता। तुकाराम झोरे, हे IIT भुवनेश्वर हांगा ते PhD करतात। आणि ताच्या बाजूक बसला ज्ञानेश्वर सुजारे, हो सांगोड गांवचो भुरगो आणि तो बीकॉम करून आता CA परस्यू करता। सगळ्यांचे मुद्दम परिचय असो कित्याक करून दिला तर कळपाक जाय, कारण काही दिसा पयलीं काही प्रेस कॉन्फरन्सान तुमकां काय खबर नासतना कोणी कितें उलयतात अशा पद्दतीचे टॉन्ट मारिल्लो कोणा तरी स्पोक्सपर्सन ते एका खंयच्या तरी पार्टेच्या, तेन्ना ताका कळपाक जाय की कोण बसल्यात आणि कोण तांकां उत्तरां दितलो ते। तेन्ना हांव चड वेळ न करता हांव प्रोफेसर प्रज्वल साखरदांडे फुडले उलोवपा खातीर तांकां सांगता। हो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर एक इम्पॉर्टंट मुवमेंट जावन आसा, कित्याक युनेस्को नोटिफाईड वर्ल्ड हेरिटेज बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट, 12th biodiversity hotspot comes within the jurisdiction of this area, which is designated as Mole Wildlife Sanctuary, Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and Mole National Park. Ye UNESCO notified biodiversity spots are in the Sahyadris or the Western Ghats. So taji ji natural heritage asa ती वाचोवपाक जाय। इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट, कारण ताजे इम्पॅक्ट जो आसा तो स्पायरलिंग इम्पॅक्ट आसा। सो तातूंत जी बटरफ्लायज, बर्ड्स, ट्रीज, ही आर्बोरियल हेरिटेज आसा आमची, ज्यो स्ट्रीम्स, द फॉरेस्ट, हे सगळे जे सैमीक दायज आसा ते आमकां तिगोवन दवरपाची अत्यंत गरज आसा। फुडल्या पिढी खातीर गोंयचें अस्तित्व जर तिगून उरतलें जाल्यार हे मोले फॉरेस्ट तिगून दवरपाची सामकी गरज आसा। जेन्ना हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट जे भगवान महावीर वायल्ड लायफ सेंच्युरींतल्यान पास जातात, मोले नॅशनल पार्काच्यान पास जातात, ते जर एक्झिक्यूट केले स्टेट आणि सेंट्रल गव्हर्नमेंटान, जाल्यार हे जे आत्ता हांवें सांगलां जी सैमीक दायज जो आमचो आसा तो तिगून उरचो ना, ताचें अस्तित्व
सामकें निसंटान जातलें, भूंयभरवण जातलें आनी गोंय जे आमचे ईस्टर्न घाट्स द वेस्टर्न घाट्स इन द ईस्ट ऑफ गोवा, जे सह्याद्री वेस्टर्न घाट्स इन द ईस्ट ऑफ गोवा जे आसात ते नश्ट जातले आनी हाचो इम्पॅक्ट म्हादय भशेन फूल गोंयाचेर जातलो. ग्रावंड वॉटर डिप्लीट जातले, सगळे जे सैमीक दायज आसा, जी जैवीक संप्रदाय आसा तांचो तो नश्ट जातलो आनी अ मेजर इम्पॅक्ट would be felt not only on the Western Ghats but the whole of Goa. सध्या गोयचे अस्तित्वच जे नॅचरल हेरिटेज आसा ताजेर एक व्हडली हावळ आयल्या. सगळे जे प्रोजेक्ट्स येतात ते एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट प्रॉपर करनासतना, हांव कोरोना म्हणना केला पूण प्रॉपर ताजी असेसमेंट जायनासतना प्रोजेक्ट्स जे घालतात गोंयान टू मेक मनी, सो that is going to finish Goa. आणि हे सेव मोले, नॉट ओनली सेव मोले, सेव गोवा हाज्या खातीर आमी सगळे अंडर सेव मोले मुवमेंट हांगा विलेजर्स ऑफ मोले आयिल्ले आसा, सांगोड आयिल्ले आसा आनी बाकीच्या गांवांचे आयिल्ले आसा टू सेव दीस टू सेव मोले फ्रॉम मोले सेंच्युरी फ्रॉम these 3 draconian projects proposed by the central government, approved by the government of Goa, which is the transmission line, the double tracking of railroad आणि the 4 laning. हे 3 draconian projects हे स्क्रॅप जावपाक जाय, जाल्यारच आमचे जे मोले आणि वेस्टर्न घाट जे गोंयान पडटात ते तिगून उरतले, ना जाल्यार ताजे अस्तित्व जी नॅचरल हेरिटेज आसा ती कंप्लीट आमची डिस्ट्रॉय जातली, डेसेक्रेट जातली आणि मोले वायल्ड लायफ सेंच्युरी जी आमी म्हणटात ती उरची ना अँड it is going to have a tremendous impact on Goa. की तांच्यांनी आपले जे म्हणणे आसा ते प्रेसा समोर दवरचे. मिस्टर ट्रिबोलो सॉजा. हांव मोले गांवचो रेजिडेंट आनी मोले आनी कुळ्या हे 2 गांव फाल्यां जर डबल ट्रॅकिंग जालें रेल्वेचें जाल्यार सगळ्यान चड ह्या 2 गांवचेर इफेक्ट जातलो. दूधसागर म्हणटा तो एक हेरिटेज आनी एक ब्युटिफूल अशें स्पॉट गोंयान जे पळोवपाक लाखांनी लोक जग बसून येतात. दे कम फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड. यू मे गो टू द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अँड चेक द स्टॅटिस्टिक्स. देर आर मोर दॅन 5 lakhs people going up to the waterfalls every year. And when these people come to Dudhsagar, it shows that it's got so much of prominence that it is one of the most beautiful spots in this state. And this waterfall is got a nice green cover in the form of Mollem Wildlife Sanctuary. I would like to state that more than 1,000 families in those areas survive on this one Dudhsagar waterfall and the wildlife sanctuary that is touching our 2 villages. आमी थंय कुळ्याचो बाजार, कुळ्या गांवचो बाजार आणि मोले गांवचो बाजार जरी ते ल्हान आशिल्ल्यान ते दोन्ही बाजार जर आज चलता आणि त्या गांवचे लोक आयज जर पोट भरतात जाल्यार म्हाका दिसता दूधसागर आणि मोले सँच्युरी हे तर तुम्ही नष्ट केली, हे तर तुम्ही काबार केले जाल्यार त्या लोकांक ते जगपाक सुद्दां मुश्कील जातले. कित्याक सरकारान ते पयलीं 98 GP आशिल्ल्यो त्यो 431 केल्यो, 431 केल्यो आणि 431 करता आसतना म्हाका दिसता सरकारान लोकांक उद्योग दिवपाक, लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिवपाक केल्ल्यो. पण फाल्यां जर ते डबल ट्रॅकिंग जालें एक 2-3 गोश्टी जातल्यो. एक म्हणलें एक थंय पयलीं जे वायल्ड लायफ आहा, वायल्ड लायफ एनिमल्स आहा, ती झाडां, ग्रीन कवर, जे ब्युटिफूल ग्रीन कवर देवान सैमान आमकां दिला ते नश्ट जातले.
नंबर 2, दूधसागर वॉटरफॉल. हांवें एकदां एक हिस्टोरियनाक सांगिल्लें की अशेंच वायल्ड लायफ बोर्ड मिटिंगेक जे हांव मेंबर आशिल्लो ताणें म्हाका सांगलें ना ते अशें चल्लां ते दे आर डिस्ट्रॉयींग. वी आर नॉट डिस्ट्रॉयींग म्हणून सांगिल्लें ताका. यू कॅन टेल मी that Dudhsagar was formed maybe because there was a volcano or whatever and it was formed. But it is nature's gift to the people of Kole and Mole and to the people of Goa. गोंयच्या लोकांक हे सैमान दिल्लें एक गिफ्ट. फाल्यां ही वायल्ड लायफ रेल्वे जर डबल ट्रॅकिंग जाली जाल्यार नश्ट जातली. And the wildlife sanctuary there. Let me go on record in saying also one more thing. That 10, 12 years back, even I have seen a black panther in that wildlife sanctuary. I do not know if Forest Department is maintaining that record. I was carrying English guests. I had a gypsy and I was carrying English guests. And they were armed with their video and still cameras. The moment they saw a black panther jumping and running, maybe it was a flick of seconds, they clicked and they were delighted. They took good memories from Goa that in the Mole Wildlife Sanctuary they saw a black panther. I stand by what I say because I personally see the double tracking line already underway in the Western Ghats and impose a moratorium on the project till a comprehensive survey is not prepared in consultation with the residents and panchayats of the proposed double tracking and with the 3 infrastructure projects. This is the final report which is submitted to Rail Vikas Nigam, which pertains only to Kule and Dudhsagar. A meeting was held with Kule Panchayat on 12th June 2016 at Village Panchayat office with members of Panchayat led by Kiran Mamlekar, Sahu, Assistant General Manager of Railways, Madgaon, Mr. Raju, Site Engineer, Hubli, Dr. H. Suresh, Research Botanist, Center of Ecological Science, Indian Institute of Science, Bangalore. When this report was prepared, not even one of our researchers from Goa University, nor eminent person in related studies on biodiversity from Goa was involved. The request of Kule Panchayat to have a meeting with all the stakeholders at least 3 months before commencement of project has not been adhered. In the report which I just showed, in chapter 17, page, I quote 197, it clearly mentions that total number of plants and trees of DBH, that is a term which is taken from ground level of 1.35 centimeters to measure plants and trees. The number of plants and trees which will be affected only for Kule till Dudhsagar waterfalls is 97,035, which is mentioned on the report. At the moment, on the single track line, we have mostly coal being transported. Has been done. In the report, not even a single line has been mentioned about the disastrous effects of coal, which are toxic both to humans and biodiversity along the track from Daboli to Dudhsagar. There is also no mention of the ill effects from Dudhsagar till the border of Goa in this report. Further, there is a slight mention of a tunnel
which is around 3.497 kilometers, which is proposed. There is no mention in the report and how it would impact Dudhsagar Falls. The report which has been prepared lacks transparency and needs to be thrown in the dustbin. The next report which I will speak about has been prepared and submitted to Conservator of Forests. This report has been signed by Executive Engineer, National Highways, PWD, Ponda. In this report, if you go through the report, in pages 83 to pages 97, there are columns which mention about the flora, fauna, etc. And it is surprising that in the last column it is mentioned not assessed. When the government itself is preparing a report and saying it is not assessed, so what is the meaning of this report? So this report has no substance. This is an eyewash which has been created by the government, National Highways in Panic, submitted to the Conservator of Forests, and they have accepted it. On the transmission line, there is not much information available on the net. My colleague will speak on that. Thank you. झोरे हू इज अ एरोनॉटिकल इंजिनियर हांव ताका सांगता की ताणें आपले विचार दवरचे. हांव मोल्या पंचायतीचो कोर सिटीजन आणि जी ट्रान्समिशन लायन जी जंय हाडटा त्या जागेचें नांव आसा देवशेत आणि ते हार्डली 1.5-2 किलोमिटर्स आमच्या गांवा पासून आसा. आमच्या गांवाचें नांव आसा पळसकटा. सो हे जेन्ना ती ट्रान्समिशन लायनचो जागो जेन्ना क्लियर केलो बाय कटींग ऑलमोस्ट 2700 ट्रीज, तेन्ना आमच्या गांवांतल्या लोकांक दिसलें की थंय कितें तरी जाता, झाडां कट केला म्हणून. पूण त्याच्या पयलीं आमच्या गांवाचो किंवा आमच्या बाजून जितके बी अजून गांव आसा तेचे कोणाचे कन्सर्न घेवना त्या हायर ऑथॉरिटीज आसा तेणी. सो इतके व्हडले जेन्ना डिस्ट्रक्शन हाडटा तेन्ना एटलिस्ट गांवाच्या लोकांनी तेणी कॉन्फिडन्सान घेवन तांकां एक्सप्लेन करपाक जाय आसलें हे कित्या खातीर येता. नेक्स्ट जेन्ना आमकां हें कळ्ळें आमी थोडें सर्च करपाक स्टार्ट केलें. सो आतां आमकां अशें कळ्ळें की जी लायन्स ट्रान्समिशन लायन्स जी छत्तीसगडच्यान येता ती वाया कर्नाटक गोव्यान येतली. सो कर्नाटक गव्हर्मेंट आणि कर्नाटकचो जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा त्यांनी अजून अशें क्लियरन्स दिवना टू पुट दॅट ट्रान्समिशन लायन. सो त्यांनी अजून दिवना क्लियरन्स. तर आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान इतक्या घाईन क्लियरन्स घेवन तेचेर एक्ट करून झाडां कित्याक मारून उडयली. त्यांनी भूमिपूजन सुद्धा केलें घाईन. आणि हो सगळो जो टायम पिरियड त्यांनी घेतलो तो फूल लॉकडाऊनचो टायम पिरियड घेतलो, जेणे करून कोण ऍक्टिव्हिटी या कोणी कंप्लेन करपाक फुडें येवं शकता पण तोय येवं शकून. सो हे तर आतां ऑलरेडी डिस्ट्रक्ट त्यांनी केला. आतां म्हाका हेचेर 2 पॉयंट अजून ऍड करपाक जाय की त्याचो इम्पॅक्ट कितें जातलो जे डिस्ट्रक्शन केला ते. सो फर्स्ट पॉयंट आसा असो, जे एरिया त्यांनी कट केला थंय एक ओल्ड स्प्रिंग आसा, झर म्हणटा जी आमी, आणि ती रिसोर्स ऑफ वॉटर. आतां आमी वयतले, आतां पावसाळो आसा सो आमकां थंय उदकूच दिसतलें. पूण ते उदकाचो इम्पॉर्टन्स केन्ना येता जेन्ना मार्च, एप्रील, मे सगळे रानान उदक सुकता तेन्ना त्या झरीन उदक आसता. हांव ल्हानपणासून ते पळयता उदक, आमी पिताले ते उदक, व्हेरी टेस्टी उदक. आणि त्या झरीचें उदक इतकें आसा थंय लोक शेत रोवताले, रायस फील्ड. आणि तुमकां खबर आसा रायस फिल्डाक कितकें उदक जाय पडटा. सो ते उदक रायस फिल्डाक कंज्यूम जाताले. आणि जी बाकी जी रानटी जनावरां असली जसे बायसन, स्पॉटेड डियर्स आणि मेनी अदर स्पिसीस आसा ते सगळी त्या उदकाचेर डिपेंड असली. आतां त्यांनी
हो विचार करिनासतना तो कट करून उडयलो. म्हणजे आता जेन्ना नेक्स्ट समर येतले तेन्ना ही स्कॅरसिटी येतलीच. ती जनावरां खंय वयतली, खंयचें उदक पितली ती. सो ती जनावरां ऑलरेडी जर उदकाचो सोर्स आसा आनी तो आसा खंय गांवांनी, तर गांवांनी येवपाक लागतली. सो ह्युमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट आनी वाडटले. आतां ऑलरेडी ते कॉन्फ्लिक्ट सुरू जाला. आमच्या गांवांनी आतां येवन तुमी पळयले जाल्यार तुमकां मंकीज अशेच दिसतले रस्त्यार भोंवताना. ह्या घराचेर आनी कसली झाडां आसा तेजो सगळो डिस्ट्रॉय करता ते. सो हो एक खंय तरी विचार करपाक जाय आसलो. सो हो एक इम्पॅक्ट सांगला हांवें. दुसरो इम्पॅक्ट असो आसा तेचो, आमी जनरली जो स्मॉल ट्रान्सफॉर्मर पळयता खंय रोडच्या सायडीक, तितून आमकां पयलें की कितें दिसता, स्पार्क दिसता. सो आतां ही जी 400 kV लायन येतली आनी थंय ती सबस्टेशन करून ती डिवायड करून 2 लायनीन वयतली. सो कितको तांकां पावर कंज्यूम करून ट्रान्समीट करपाचो पडटलो. आनी तेच्या खातीर तेणी आय डोंट नो कसली वर्ल्ड क्लास टेक्नॉलॉजी हाडत आनी स्पार्क मेंटेन करपाची तेंचो प्लॅन आसा की ना खबर ना, पूण तेणी तें करूं ना. जाल्यार आमचो गोव्याचो समर आमकां खबर आसा कितकी हीट जाता आनी कितके एअर फ्लो जाता. सो एक स्पार्क्स जरी थंयच्यान उडलो आनी त्या जंगलान पडलो, डेन्स फॉरेस्ट आसा ते, आनी तुमकां खबर आसा समरान ती पानां सगळीं सुकता आनी ते फ्रॅक्शन ऑफ सेकंडान तो फायर कॅच करतलो. आनी एकदां फायर कॅच केल्यार तो म्हाका दिसता कंट्रोल करपाक व्हेरी डिफिकल्ट. ते जंगल वयतलेच. विदीन 1.5 किलोमिटर आमचो गांव आसा. आमच्या गांवांनी येवन ते येतले फायर, ते सगळे डिस्ट्रॉय जातले. आमी असे बरेचसे एक्झाम्पल्स पळयता, जसं अमेझॉन फायर जळटा, फॉरेस्ट जळटा, देन ऑस्ट्रेलियान आमी फायर पळयले. म्हाका दिसता नेक्स्ट 5 years म्हणजे जो प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्यार आमकां हांगा सुद्दां पळोवपाक मेळटले ते. सो हो एक हॉरिफायींग इम्पॅक्ट आसा हेचो. सो हे ट्रान्समिशन लायन बद्दल जालें. ऑलरेडी डिस्ट्रक्शन सुरू जाला. सिमिलरली आता 4 lane रोड हायवेचो प्रपोजल आसा. सो तोय सुद्दां रोड आमच्या गांवाच्या म्हणल्यार बॉर्डरीच्यारूच वयता तो. सो तो आतां सद्या आमी थंय रावता, तो आमकां अशें दिसता की थंय ट्राफीक किंवा कंजेशन अशें कांयच दिसना रायट. ह्या टायमार तर कांयच कंजेशन दिसना. सो ते हो प्रपोजल किंवा हे जे 4 laning करता ते कित्याक आसा, फ्युचर प्लॅनिंग कितें आसा गव्हर्मेंटाचो तो आमकां खबर ना. आमकां वेकली अशें न्यूज मेळटा की सम कोल ट्रान्सपोर्ट करपाचो आसा आनी त्याच्या खातीर ते 4 laneचो प्लॅन तेंचो सुरू आसा. सो हो प्लॅन आसत कोल ट्रान्सफर करपाचो, देन तेचे आमचेर जे स्थायीक लोक आसा थंय ज्या रोडच्या सायडीक आसा तेचेर भरपूर इम्पॅक्ट जातलो. आमची लायफ विल बी ऑन स्टेक अशें म्हणू शकता. सो गव्हर्मेंटान तेचो हे दवरपाचो, कन्सिडर करपाचो की बाबा तुमकां जे स्थायीक लोक आसा ताका डिस्ट्रॉय करून यू हॅव टू पुट दीस ऑन दॅट. आनी दुसरो म्हाका अशें एक टच करपाचें दिसता फायनली की आमकां जेन्ना शुगर फॅक्टरी आमची चालू आसली धारबांदोडा तालुक्यान, तेन्ना आमकां जे उसाचे ट्रक येताले मोस्टली कर्नाटकच्यान येताले आनी तेन्ना खंय तरी गरज दिसताली की बाबा थोडो रोड व्हडलो आसपाक जाय आसलो की अजून स्मुथली ते ट्रान्सपोर्ट जाता आसले. पूण तेन्ना तर कांयच जावना, त्या रोडचे कोणी विचारूच करूं ना. आनी आतां इतक्या वर्साची जी शुगर फॅक्टरी आसली ती बंद पडली. आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान तिका रिस्टार्ट करपाक या आमी स्वता खंय तरी गोव्यान शुगर केन प्लांटेशन करून आमची जी इतकी वर्साची शुगर फॅक्टरी आसा ताका चालू दवरतले अशें काही आय डोंट नो एफर्ट घेतल्यार ती चालूच उरता आसली, पूण ती बंद जाली. आनी तेचो डायरेक्टली इम्पॅक्ट पडला तो आय थिंक 1000 of फॅमिलीज थंयचे जे लोक वर्कर्स असले काम करताले तेंचे डायरेक्ट इम्पॅक्ट पडलो तो. सो म्हाका दिसता हे खंय तरी विचार करून आमकां सेव करप अशें आय वॉन्ट टू से. सांगतले की स्थिती कशी आसा. म्हजें नांव सुशांत तेंडुलकर. म्हजें थंय सांगोडा फार्म आसा आनी हांव गेली 25 वर्सां थंय डेव्हलपमेंट म्हणजे आजे पणज्याची आमची जमीन आमी करता. तर सुपारी, नाल्ल, काजू हे आमी ग्रो करतात. गेल्ले मे म्हयन्याक कितें जालें, अकस्मात कोणे तरी आमच्या झाडांचेर सगळे नंबर घालून दवरले. म्हणजे आमी फायंड आवट केलें, म्हणजे तांकां विचारलें कोण घालता, कित्या खातीर घालता, आमकां कांयच खबर नाशिल्लें. म्हणटकीर नंतर मागीर आमी
त्या मनशान आमकां कॉन्टॅक्ट केलो आनी तुमकां म्हणपाक लागलो पेपर हाडून म्हणजे इतले व्हडलो बंच आमकां हाडून ताणें घरा कडेन पावयलो की तुमकां ह्या प्रोजेक्टा खातीर तुमची जमीन वतली. म्हटल्यार म्हाजे अशी 2 प्रॉपर्टीच्या अशी मदल्यान तांणी ती मार्क केल्या. म्हणजे ती म्हाका सरकाराक एकूच प्रश्न करपाचो आसा की तुमी त्या मनशाचो विचार केला. तुम्ही विरोध करता म्हणटा जाल्यार तो मनीस विरोध कित्याक करता हे कोणी येवन थंय पळयला. तेणी येवन थंय पळोवचें आनी खरेंच एक इतले व्हडले आमची तयार केल्ले आसा ते नश्ट करपाक तुमकां 1 दीस पुरो. म्हणजे एक मशीन घातलें जाल्यार सगळें क्लियर जातलें. पूण आमकां तें तयार करपाक 20-25 वर्सां गेली. म्हणजे आमी रक्ताचें आमचें उदक करून आमी कशें म्हणटा तें ग्रो केलें आनी आज आमकां फ्रूट मेळपाच्या टायमार जर गव्हर्मेंटान जर अशें आमचेर जर हें करीत जाल्यार आमी कोणाक पळोवप. सॅक्रिफायस करप सांगप सोंपें हांगा बसून, पूण जेन्ना तो कश्ट करता फार्मर आनी तो जेन्ना तेन्ना ताका फ्रूट मेळपाचो टायम येता तेन्ना कोणी जर तेच्या तोंडांतले जर जेन्ना हिसकावून घेता तेन्ना त्या मनशाचेर कितें जातलें. ताणें आपल्या बायल भुरग्यांक कशी पोसप हो प्रश्न येता. सांगप सोंपें तर आमी तेन्नाच्यान फॉलोअप करत आसा, विचारत आसा. आमचे मिनिस्टरा हांव मेळ्ळो वचून तर तेजें कितें सांगप आसा की हो म्हाजो प्रोजेक्ट न्ही पूण ती गोंयांक येता न्ही लायट. तूं पावर मिनिस्टर म्हणजे तुवें तांकां कितें पळय आसा तें आमकां घेवन सॉल्व करपाक जाय प्रॉब्लेम गांवचे. तुमी उगीच कान बंद करपाक शकना आनी आतां आमकां लायट जाय म्हणपाक शकना. पूण जेन्ना तुमकां ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे आसा तेन्ना तुमी आंग फाटी काडटा लोकांचे. म्हणजे तुमी लोकप्रतिनिधी कसले. तुमी कितें करपाक जाय की त्या मनशाक तूं कित्याक सांगता अशें. आमी विरोध म्हणजे कित्याक करता हो कोण प्रश्न विचारीत ना. म्हणजे ते वतले म्हणजे कितें आमी कितें आमकां रस्त्यार हाडून कितें करपाचें आसा गव्हर्मेंटाक. आमची कितें वेवस्था करता गव्हर्मेंट. अशे जायते शेतकरी आसा तेंचे तुमी विचार करनासतना भितरल्यान तुमी मार्किंग करून दवरला आनी वो तो जायेगा ही ते खंयच्यान तरी येवन आमकां सांगता हिंदींतल्यान उलयता आनी वो तो तुम्हारा जायेगा ही. म्हणजे आमी कितें गोंयकार आमी आमकांय म्हणून खबर आसा न्ही गोंयांक कितें उरपा जाय कितें आसा. मी अशें म्हणना की प्रोजेक्ट तुम्ही करनाका हे लायट आमकां नाका तशें म्हणूंक शकना. लायट जाय पूण कितें आसा आमी आमकां सेफ करून उगीच आमकां मारून उडोवन करनाका इतलेंच. कित्याक आमच्योय बी फॅमिली आसा आमच्योय बी तेजेर डिपेंडंट लोक आसा न्ही. त्या लागून म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा की गव्हर्मेंटान हेजेर विचार करून आमी लायट जाय तुमी विरोध करता. विरोध कित्याक करता हो प्रश्न तेणी कित्याक करता तो प्रश्न त्या मनशाक विचारून सॉल्व करता. काही गजाली तुमकां सांगता की थंय जे म्हणजे काही जागे वांटोवपाचे ज्या पद्दतीन हे सरकार करता. एक शेजाव गोवाची ते मायन आसा आनी शेजाव गोवाची मायन वाचोवपा खातीर तांच्यांनी डायवर्ट केल्यार लोकांच्या हातूंतल्यान व्हरतात भाटांतल्यानी व्हरतात. रायट एंगल डायवर्ट केल्ले आसा शेजाव गोवा वाचोवपाक आनी थंयच्यान तांच्यानी रायट एंगल करून लोकांच्या भाटांनी व्हरता. हे कसल्या पद्दतीचें सेटिंग गव्हर्मेंट करता. तुम्ही मोठमोठ्या मायन ओनर्स आनी मोठमोठ्या लोकांचे चिंततले की तुमी गांवचे चिंततले. मुख्यमंत्र्याक स्पेशली सांगूंक सोदता हांव मुख्यमंत्र्यांनी म्हणिल्लें की मोल्याचे लोक आनी सगळे लोक खूश आसात म्हणून. तूं भोंवलो तुवें पळयलें तूं लोकां मदीं गेलो तुवें मोल्या कडेन मिटींग घेतली एज अ मुख्यमंत्री आनी ह्या गोंयचो तूं प्रमुख म्हणून तूं गेलो तांचे कडेन. तुजो मिनिस्टर गेलो तांचे बरोबर बसलो हे तांच्यांनी पयलीं उत्तर दिवचें. पळय प्रेस कॉन्फरन्साक तो पडेल आमदार जो आसा पणजेचो तो आतां मदींच उबो रावला. कित्याक रावला तो उबो कारण ते 12 जाणांचे डिस्क्वॉलिफिकेशन आसा. आतां परतो चान्स पडूंक शकता ताका हांगा पणजे मतदारसंघात म्हणून कदाचित उबो रावला काय कितें तो. कारण तो सरकाराच्या अगेन्स्ट उलयतालो पोपट कसो टकटक करून उलयतालो. पूण काल तो सरकाराच्या 3 प्रोजेक्ट घेवंक जाय आनी कशे म्हत्वाचे तो सांगतालो. हांव ताका सांगूंक सोदता तूं माधव गाडगीळ वेस्टर्न घाट जे आसा ताजे जे पॅनलाचे चेअरमॅन जे आसा ताणें कितें म्हणलां तें ताणें पळोवचें आनी मागीर हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आनी ताजे जे पोपट आमदार आनी बाकीचे जे आसा तांच्यांनी उलोवचें. तुमकां सांगलें तुमी बसतात आनी तुमी उलयतात. तो म्हणटा एक ताणें स्टेटमेंट केलो की आपूण खंय ते सगळ्याक भोंवलो. तो मोले परिसर तुमी पत्रकार आशिल्ले आनी तुमी प्रश्न ताका विचारले भोंवलो तूं कित्याक भोंवलो थंय. तुका खबर आशिल्लें 3 प्रोजेक्ट येतले ते जागे पळोवपाक तुमकां ते जागे घेवपाक जाय म्हणून तुमी गेल्ले. कारण अशें लक्षात आयलां की हे जेन्ना प्रोजेक्ट जावपाचो आसा अशें जेन्ना सुरवात जाली तेन्ना सगळ्या मंत्र्यांनी आमदारांनी ते जागे सुद्दां घेवन दवरले आसतले असो आमकां दुबाव आसा. तेन्ना तुमी लोकांचे पयलीं चिंतात
तुम्ही स्टेटमेंट करता असताना तुम्ही जबाबदार मुख्यमंत्री आसा, तू जबाबदार आमदार हांगासरलो माजी आमदार आसतलो, तुम्ही स्टेटमेंट करता आसतना जबाबदारीन करपाक जाय की लोकांक कितें जाय तें. म्हणून आमकां सगळ्यांक, पूण हांव मुद्दम म्हणून सांगता सगळ्यांक हांगा आपयले आमी रिक्वेस्ट केली तांकां की तुमचो आवाज सरकारा पर्यंत, गोंयचो सरकार न्ही तर सेंट्रला पर्यंत पावपाक जाय, म्हणून तुम्ही सगळ्यांनी येवचें म्हणून. आनी ते इमिडिएटली दे वर रेडी, कित्याक आमी स्वता तें काम करता. हांवें गेल्या प्रेस कॉन्फरन्साचो सांगिल्लें वी आर एट ग्राउंड झिरो. तुमच्या भशेन एसीन बसून आमी करिनात कामां, आनी तुमच्या आयते तुमकां जे गव्हर्मेंटा कडल्यान येतात ते बसून आमी वाचिनात. आमी ग्राउंड झिरोचेर काम करतात. तेन्ना आमकां खबर आसा लोकांची कळकळ कितें ती, लोकांचें दुखणें कितें तें. दूदसागर वचपाची मोठी शक्यता आसा. दूदसागर कारण डबल ट्रेकिंग जेन्ना जातलें थंय जर तुमी कितलेशेच जाण गेले वचून मुद्दा वचून पळयात, जेन्ना डबल ट्रेकिंग जेन्ना थंय जातलें थंय जागो आसा, डबल ट्रेकिंग करपाक जागो आसा, थंय दूदसागर ब्लास्ट करचो पडटलो एट दॅट मोमेंट. फोडचो पडटलो तेन्ना तुका लायन घालपाक मेळटली. आनी करंट लायन जी आसा, करंट जी आसा ती इट वॉज केन्ना घाल्ली ड्युरिंग द पोर्तुगीज टायम, एंड एट दॅट टायम इंटरलॉकिंग पेवर, इंटरलॉकिंग ब्लॉक्स अशा पद्दतीन तो केल्लो आसा. जेन्ना नवे तुमी घालतले पळय तोय तुमी डॅमेज करतले. म्हणजे तुमकां तोय करपाक जाय, होय करपाक जाय. वेर देर इज मनी एवरीबडी कम, मुयो कश्यो थंय येतल्यो. हे प्रोजेक्टा फाटल्यान सगळे कित्याक लागल्या, लॉट ऑफ मनी इज इनवॉल्ड इन दॅट. ताका लागून हे सगळे ह्या प्रोजेक्टा फाटल्यान आसा. दुसरें हांव ते पर्सन म्हणटा ताणें काही स्टेटमेंट केल्ले. नांव कितें स्पोक्स पर्सन सिद्धार्थ बीजेपीचो सिद्धार्थ सिद्धार्थ कुंकळकर. सिद्धार्थ कुंकळकर आनी सगळे भानगडी आसा तांच्या हातून. सिद्धार्थ कुंकळकर एकटो काय सिद्धार्थ श्रीपाद कुंकळकर की रवी नायक, रवी रॉय नायक अशे कितें भानगडी आसता त्यो, म्हणून ते मातशें कन्फर्म करचें पडटा. म्हणटकच ताणें कितें तरी स्टेटमेंट केल्लो की थंय, आनी आय थँक हिम, बिकॉज ऑफ दॅट आय थँक हिम. आमी जाणा आशिल्ले सगळे हांगा बसल्या ते की ते 40 काय 50,000 झाडां मारतात म्हणून. ताणें क्लियर केलें की 70,000 झाडां मारता म्हणून. ताज्या पेक्षा हांगासरलो पावर मिनिस्टर जो आसा पळय ताणें एक स्टेटमेंट केलो 92,000 झाडां मारता म्हणून. म्हणजे हे खंय आसात, हे खंयच्या जगान आसात बाबा तुमी, तुमकांच खबर ना कितें चलना तें. आनी फॉर देर इज एक स्टडीचे तुमकां हांव कोट दिता, एक स्टडी आसा एनवायरमेंटान, आनी तुमी कॅन चॅक, इट इज सायंटिफिकली प्रूव्ड. त्या स्टडीन कितें म्हणलां खबर आसा, एक जेन्ना तूं झाड मारता पळय, इट इज लायक अ ह्युमन, इट इज अ लायफ. झाड म्हणजे लायफ. मनशाक जशें आसा पळय तशें तांकांय लायफ आसा. आनी जेन्ना झाड एका झाडाक मारता तेन्ना थ्रू रूट्स दे गिव सिग्नल्स टू द अदर ट्रीज. बाकीच्यांक ते सिग्नल दिता रे म्हाका मारता. एका झाडाक मारप म्हणल्यार तूं 3 ते 4 झाडांक मारता. कित्याक ते झाड दुसरो जेन्ना सिग्नल दिता ताका कळटा की दुसरो आपणाक कापतले म्हणून. म्हणजे तुम्ही जेन्ना 70,000 किंवा ते 92,000 झाडां मारतले पळय, मल्टिप्लाय बाय 3 टायम्स करात ताचे, कितली झाडां मरतली ती. हे तुम्ही एसेस केला, तूं बसता आनी पेपर दाखयतात, गव्हर्मेंटाचे वयर आयिल्ले आयते मेळिल्ले ते दाखयता आनी तुमी ट्याव ट्याव करून उलयता. एसेसमेंट केला, तूं भोंवतालो कित्याक भोंवतालो थंय, लोकां कडेन उलयलो तूं तुज्या मजेक भोंवतालो थंय, अशें हांव म्हणटा. तेन्ना सरकारान हाचेर विचार करचो. हांव खरें म्हणल्यार एलिनाबाय साल्ढाना, श्रीमती एलिनाबाय साल्ढानाचें हांव अभिनंदन करता. तिणें आवाज केलो. जी पार्टी सध्या सत्तेर आसा त्या पार्टीन आसून सुद्धा तिणें आवाज केलो आनी शी हॅज गिवन अ रिप्लाय टू मिस्टर सिद्धार्थ कुंकळकार. तेन्ना आज म्हाका याद खरी जाता म्हणटात ती मतांनी साल्ढानाची. तो जर आज आशिल्ले ते जाल्यार हे इतले करपाक सुद्धा पावचे नाशिल्ले. सो हांव ह्या सरकारा कडेन मागता, तुम्ही विचार करात. लोकां कडेन गोंयकारां कडेन खेळू नाकात. आज इतले आयल्यार चड येवपाक सोदताले, सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करूंक जाय. ते बीजेपीक लागना, बिकॉज दे हॅव ऑलरेडी गॉट द कितें म्हणटात ते, हय, इनफॅक्ट दे मस्ट बी हॅव्हिंग दॅट मेडिसीन विथ देम. कारण ते काय म्हणटा मिटींग मारून बसता, तांकां पार्टी चलता, सगळें चलता. पण वी वॉन्टेड टू कीप दॅट सोशल डिस्टन्सिंग. थोडे आमी हांगा प्रयत्न करता. चड येवंक सोदताले 50 ते 100च्या वयर आमी पणजेन येता म्हणून आमी तांकां रायट टायमार तुमकां सांगता तेन्ना आमी कितें तें मोठें करुया. तेन्ना हांव सरकाराक सांगता, फुडें तुमी ह्या 3 प्रोजेक्टाच्या बद्दल जेन्ना तुमी उलयतले पळय खंयच्याय हातून विचार करून उलयात. कारण लोकांक समजून आसा की लोकांक तुमी एवरी टायम पिशे करतात. डोंट फूल द पीपल.
तुम्ही पिशे जातात आनी लोकांक पिशे करपाचे प्रयत्न करतात. डोंट फूल द पीपल. लोक जाणा कितें जाय तें आनी लोकांक खबर आसा कितें जाय तें. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागणी करता की तांच्यांनी लोकां कडेन खेळच्यांनी. व्हेरी इम्पॉर्टंट तुमकां आनी एक गजाल सांगूं सोदता की MOEF गव्हर्नर सरान आमी मेळिल्ले बी तेन्ना आमकां रिप्लाय जो आयला फ्रॉम द प्रायम मिनिस्टर्स ऑफिस अँड ही हॅज अपॉइंटेड मिस्टर लेविन्सन मार्टिन एज अ ऑफिसर. आमचे जे ग्रीवियन्सीस कितें आसा ते करपाक हे आमकां एक्नॉलेजमेंट आनी तांच्यांनी धाडिल्ले रिसीट आसा ऑर यू कॅन से दे आर रिप्लाय टू अवर लेटर. सो प्रायम मिनिस्टर इज ऑल्सो टेकिंग द कॉग्निझन्स ऑफ अवर आमी जे कितें करता आमचे जे कितें ग्रीवियन्सीस आसा. पण आमच्या मुख्यमंत्र्याक हांव परत सांगता ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक अजून सुद्दां ताणें आमकां आमी अपॉइंटमेंट मागिल्ली दिवना. आणि गव्हर्नर जो आमचो फेवरान आशिल्लो म्हणजे गोंयच्या फेवरान आशिल्लो गव्हर्नर सत्यपाल मालिक ताका ट्रान्सफर केल्या म्हणून आयकलें आतां. सो इट इज अ व्हेरी सिरियस थिंग. ही वॉज प्रो गोवा, प्रो एनवायरमेंट. ही वॉज सपोर्टिंग द कॉज. महेश आनी हृदयनाथ ताका मेळिल्ले अँड ही हॅड सपोर्टेड द कॉज ऑफ मोले, supported Madhai, and so a person who is supporting the cause of the state, cause of the environment, he is being transferred. So what is this going on? So which means it is very clear that it is all for making a lot of money and destroy the environment. Is he transferred? Thank you so much. Anything? जी हे आमी तेन्ना म्हणिल्लें की गोंयचेर प्रेम करणारे राज्यपाल आमकां मेळिल्ले म्हणून. ज्या पद्दतीन आमी तांचे कडेन उलयले, ज्या पद्दतीन तांचो आमकां रिस्पॉन्स आयिल्लो ते जर पळयलें जाल्यार ही वॉज व्हेरी मच कन्सर्न अबाउट द गोवा. ही वॉज व्हेरी मच कन्सर्न अबाउट द सो मेनी थिंग्स अबाउट गोवा. जे कितें चलतालें कदाचित तांकां ते आवडनाशिल्लें. एकदां ते ओपनली उलयताले तर गोंयच्या भल्या खातीर, आमच्या लोकांच्या भल्या खातीर उलयताले. पूण जाका भलें करपाक सोदता पळय तांकां ट्रान्सफरी मारप, तांकां धांवडून घालप, ही पद्दत जी आसा पळय सरकारान ही बंद करची. ताणें काही गजाली केल्यो त्यो गोंयच्या कल्याणा खातीरूच केल्ल्यो. ताणें जर कितें ऑब्जेक्शन रेज केलें एज अ ताजें ऑफिस म्हणून फॉर द बेटरमेंट ऑफ द गोवन्स आनी गोंयकार. तेन्ना आज आत्तां ती न्यूज आयली, आमचे प्रेस सुरू जावच्याच पयलीं ती न्यूज आयली की तांची मेघालयाक ट्रान्सफर जाली म्हणून. आय विश हिम ऑल द बेस्ट. तांचे उपकार जे आसात ते शॉर्ट पिरियडा खातीर उरले. म्हाका दिसता नॉट इवन फॉर 1 year, शॉर्ट पिरियडा खातीर उरले. पण तांच्यांनी शॉर्ट पिरियड जो आसा हो तांच्यांनी लक्षांत उरपा सारको आमच्या गोंयकारां खातीर केल्लो आसा. हांव तांकां बेस्ट विशीस दिता. कारण ते मेघालयाक वतले, थंय ते बरें करतले, हाचे बद्दल दुबाव ना.